आमी आसा सध्या फोंडेच्या एनिमल हजबंड्रीच्या ग्राउंडाचेर थंय हांगा कॅम्प सेटअप चालू आसा. सध्या ऑलरेडी कंप्लीट जाल्लो आसा. फाल्यांच्यान फ्रॉम 29 सप्टेंबर टील 29 ऑक्टोबर हो एक म्हयनो कॅम्प आसतलो स्पेशली फॉर द स्टरिलायझेशन ऑफ स्ट्रे डॉग्स आनी डॉमेस्टीक डॉग्स ऑल्सो. आनी हे फ्री ऑफ कॉस्ट आसा. प्लस वॅक्सिनेशन वर्ल्ड वेटनरी सर्विसीस अलॉंग वीथ आमच्या फोंडा म्युनिसिपल कावन्सील हांच्या जोड पावलान हे सगळें हांगा हें जातलें. तेन्ना हांव मागता आमच्या फोंडेकारां कडेन जाता तितल्या सगळ्यांनी हाका सपोर्ट करचो. जे कुत्रे आसा फोंड्यान भटकी कुत्रे आसा, जर तुमचे खंयचे ऑर्गनायजेशन आसा कितें आसा तांच्या हातून हांगा हे हाडचे आनी स्टरिलायझेशन करचें, वॅक्सिनेशनूय करचें. कारण फोंड्या जे केसीस फाटल्या हातून चल्ल्या फ्रॉम जानेवारी टू ऑगस्ट 846 डॉग बायट्स नोंद आसा फोंड्या आय डी हॉस्पिटलान. तेन्ना हें सामकें एक डेंजरस अशें हें आसा की कुत्रे तुमी पळयता की स्ट्रे डॉग्स लोकांच्या फाटल्यान लागता, बायकाच्या फाटल्यान लागता, थोड्यांक घासूय मारता. फाटल्या एका इन्सिडेंटान दुर्गापणान एका भुरग्याक मारून सुद्दां उडयलें. तेन्ना एक बरो उपक्रम आमच्या फोंडा म्युनिसिपालिटी कावन्सील हांणी हाडला. तेन्ना जाता तितल्या लोकांनी हाचो हें घेवचो अशी म्हजी मागणी आसा. दीस विराज सप्रेत वॉयस ऑफ फोंडा.